भोवन आणि भयणीनो, नमस्कार. सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमकां मोगाचो प्रणाम. आयच्या 75th कार्मेल बायबल क्लासीक मोगाचो स्वागत. 70 म्हणटना वरती दादोसकाय आनी संतोष भुगता हे लांब पयणे देवाच्या बेसावान आनी तुमच्या उत्तेजनान साध्य जाला. तुमकां सुरवेरच देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आदल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 33 अध्यायाच्या 18व्या वळीतावन 34 अध्यायाच्या 31 वाक्य म्हणसर आमी शिकल्या. Genesis chapter 33 from verse 18 to chapter 34 verse 31. आता त्या क्लासींत आमी कसल्यो संगती समजूंक प्रयत्न केल्ल्यो. एक, शेकेमांत जाकोबाचें कुटाम पद्दान आरामातावन अप्परपासो मेसोपोटामियातावन कानान देशाक येता आसतना शेकेमांत जाकोबान वस्ती केल्ली. थंयसर ताचें कुटाम कशें वाडलें हें आमी पळयलें. त्या गांवांत शेकेम रायान जाकोबाच्या दुवे म्हणजे लेयातावन जल्मल्ल्या डीनाचेर अत्याचार चलयलो, मानभंग तिचो केलो. त्या उपरांत शेकेमाच्या रायान डीना लागीं लग्न जावच्याक जाकोबा मुखार हाडिल्लो प्रस्ताप आमी पळयलो. सैरीक घट करचे प्रयत्न. शेकेमा घरांत सांगता एक सल्लो करा म्हणून इस्रायल घरांक शेकेम घरांनी शेकेम आनी ताच्या बापायन एक आपोवणें दिलें. पूण तशें सल्लो करीजे जाल्यार वा डीनाक शेकेमाक बायल करून दिजे जाल्यार तुमी शेकेम घरांनी प्रत्येक जावन दादल्यांनी सुन्नत करीजे म्हणचे शर्त जाकोबाच्या पुतांनी तांकां घालें. आनी शेकेमगार सय म्हणटात. सुन्नत केल्ल्या 3ऱ्या दिसा शेकेमाचे सक्कट दादले दुखीन वळवळत आसतना कशें सिमियोन आनी लेवी उपरांत तांचे भाव सगळ्या शेकेम घरांचो संहार करतात. मॅसेकर ऑफ द शेकेमाइट्स हें आमी पळयलां. आतां कितें जाता? जाकोब भियेता. त्या गांवांत ताका रावूंक कश्टाचें जाता. कित्याक म्हळ्यार उरिल्लो कानान लोक येवन तांकां जिवेशी मारचार आसा. असल्या भियान भरिल्ल्या वेळार जाकोबाक कितें घडटा तें आयच्या क्लासीचो विशय. तर आज आमी शिकोवंक आसो अध्याय 30 आनी 5, 35th chapter ऑफ जेनेसीस, कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 54. आतां थंयसर टायटल अशें दिलां की जाकोब बेतेलाक फाटीं येता. हो विशय आमी समजूंक प्रयत्न करया. प्रत्येक जावन पयल्या वळीतावन 15व्या वळी पर्यंत जेनेसीस चॅप्टर 35 वर्स 1 to 15 जेकब रिटर्न्स टू बेथेल. जाकोब बेतेलाक येता. वाचून तंतल्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. देवान जाकोबाक म्हळें, उठ, बेतेलाक वच आनी थंय वस्ती कर. भोवन आनी भयणीनो, देवान एक सोडवणदार बसयल्लो आनी तो मनशा संततींत जल्मून येवचो आसलो.
ताका आमी प्रॉमिस्ड सीड म्हणटा. आता ती संतत एका रितीन कश्टांत आसा. कश्टांत कित्याक मनशाच्या पातका वरवीं. कोणाचें पातक हांगासर सिमियोन आनी लेवीन शेकेमगारांचो संहार केल्लो. त्या देखून आतां कानान गांवचो उरिल्लो लोक ह्या जाकोबाच्या संततीचेर दाड घालून तांचो नाश करचार आसलो. त्या देखून हांवें म्हळें ही प्रॉमिस्ड सीड कश्टांत सांपडल्या. आता ह्या संतती मुखांत्र देवाचें योजन जारी जावचें आसल्यान, सोडवणदार जल्मोन येवचो आसल्यान ती संतत राखची. राखचे खातीर देव कितें म्हणटा जाकोबाक, तूं हांगा तावन बेतेलाक वचो. बेतेलांत जाकोबान पयले फावटी देवाचें दर्शन जोडिल्लो जागो. देव कितें म्हणटा तें मुखारसून वाचया. तुज्या भावा एसावातावन पळून धांवतना तुका दिश्टीक पडिल्ल्या देवाक थंय एक वेदी बांद. देखून जाकोबान आपल्या कुटुंबाक आनी आपणा सोबे आसलेल्या सकडांक सांगलें, तुमचे कडेन आसलेल्या पोरक्या देवांक भायर घाला, तुमकांच तुमी शुद्ध करा आनी नितळ वस्तूर नेसा. हो जागो सोडून तुमी बेतेलाक वचुया. म्हज्या कश्टांत म्हजें मागणें आयकून हांव गेल्ले कडेन म्हजे सोबे आसलेल्या देवाक थंय एक वेदी हांव बांदतलो. आपणा लागीं आसलेल्या पोरक्या देवांक तांणी जाकोबाक दिले आनी आपल्या कानांतल्यो मुदयो काडून दिल्यो. ताणें हें सगळें शेकेमाच्या रुकामळांत पुरलें. देव म्हणटा तूं बेतेलाक वचो म्हण. तेन्ना तो देव कोण म्हणून जाकोबाक तो सांगता. कोणचो देव तो? तुज्या भावा एसावातावन पळून धांवतना तुका दिश्टीक पडिल्ल्या देवाक थंय एक वेदी बांद. तर हाच्या पयलें दिश्टीक पडिल्लो देवूच आतां परत्यान ताका थंयच वचूंक सांगता. आमकां कळीत आसा जाकोबान एसावाक मेळजें जाल्लें बेसांव सोरुल्लें आनी तेन्ना एसाव जाकोबाचेर फारीकपण घेवंक चिंतलो. रागार जाल्ल्या आपल्या भावातावन सुटोवन जाकोब पद्दान आरामाक पळापळ घेता आनी वाटेर बेतेलांत देव ताका दर्शन दिता. पयल्या गडितांत एसाव जाकोबाचो जीव काडूंक सोदतालो. ह्या वेळार कानानगार जाकोबाचो जीव काडूंक सोदतात. जिवाक बाधक आसच्या संदर्भार जिवाचें रक्षण करच्या त्या एका प्रयत्नांत देव जाकोबाक म्हणटा बेतेलाक वचो, थंय एक आल्तार बांद आनी थंय तूं सेटल जा म्हूण. आता पयन सुरू करच्या संदर्भार जाकोब कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, तुमचे कडेन आसलेल्या पोरक्या देवांक भायर घाला, तुमकांच तुमी शुद्ध करा, नितळ वस्तूर नेसा, कित्याक आमी बेतेलाक या. आता कितें केलें तांणी लोकांनी? आपणा लागीं आसलेल्या पोरक्या देवांक तांणी जाकोबाक दिले आनी आपल्या कानांतल्यो मुदयो काडून दिल्यो. आता सवाल हे मोगाळ भवन आनी भणीनो, हे मुर्ती खंय तावन आयल्यो? पळया, ह्या इस्रायल घरांनी जाकोबाच्या कुटुंबाच्यांनी शेकेम घरांक नाश केला न्ही, आनी तांचें सगळें लुटलां. आनी शेकेमगार एकानिजा देवाक आराधन करचे मनीस न्ही. सो तांचें लुटतना ह्या इस्रायल घरांनी तांच्यो मुर्ती, भांगार आनी हेर संगती हाडल्यात आसतल्यो. एक कारण. दुसरें, केदना रेचेल
आपल्या बापाय लाबानाच्या घरात हांव जाकोबा सांगता खानानाक भायर सरता तेन्ना तिणें बापायच्या घरांत आशिल्ल्यो पुर्वजांच्यो मुर्ती चोरून हाडिल्ल्यो. त्यो मुर्ती जावंक साध्यता आसा. दुसऱ्याने कानांतल्यो मुदयो काडून दिल्यो. आतां ह्यो मुदयो खंयतावन आयल्यो? इंग्लिशांत इयरिंग्स. परत्यान शेकेम घरांक लुटता आसतना तांचे तावन हाडिल्लें हें भांगार जावंक आसतलें, कानाच्यो मुदयो. आनी त्या कानाच्या मुदयांनी भौशा थंयसर तांच्या देवाची आकृती आसली, इमेज. दुसऱ्याने त्या इमाजीचेर आशिल्ल्यो मुदयोय जावंक पुरो. The earrings the idols were wearing. कित्याक अशें सांगता गे म्हळ्यार कानान आनी मेसोपोटेमियांत प्रत्येक जावन एक्सकवेशन करता आसतना थंयसर असल्यो मुर्ती आनी मुर्तींच्या कानांनी नाकांनी असल्यो मुदयो आसच्यो दिसून आयल्यात. त्या देखून ह्यो मुदयो त्या मुर्तीच्या आंगार आशिल्ल्योय जावंक पुरो म्हूण आमी समजून घेवं येता. ताणें कितें केल्यो त्यो शेकेमाच्या रुखा मुळांत पुरल्यो. आतां शेकेमाचो रूख कित्याक तितलो गरजेचो? अब्राहमाक ताणें बसयल्ल्या गांवाक पांय दवरलेल्या वेळार देव भेटल्लो ह्याच जाग्यार. जे कितें देवान अब्राहमाक बेसांव बसयलेलें आसा ताणें परत्यान तें बेसांव सांगलें ह्याच जाग्यार आसा. अब्राहमान देवाक एक अल्तार भेटयलेली वा बांदलेली ह्याच जाग्यार जावन आसा. जाकोब आनी ताची भुरगीं पयन करून वेताना भोंवतणीच्या शहराच्या लोकांतय देवाची भिरांत उपजली आनी तांची पाट धरून ते आयले नात. जाकोब भियेल्लो ताची पाट धरणी येवन ताका नाश करतले म्हूण. पूण आतां देव कशें जाकोबाक राखता पळया. ते पाशार जाता आसतना भोंवतणीच्या लोकांतय देवा विशीं एक कावजणी उपजली आनी जाकोबाक तांणी कांय वायट करूंक ना. जाकोब आनी ताचे सोवें आसलेलीं सकडां कानान देशाच्या लूजांत म्हणजे बेतेलांत येवन पावलीं. लूज म्हणून त्या शहराक नांव आसलें, पूण देवाचें दर्शन भेट जोडिल्ल्या वेळार जाकोबान ताका बेतेल म्हूण नांव दवरलें. सो त्याच जाग्याक ती येवन पावलीं. आपल्या भावातावन पळून धांवताना थंय देव ताका दिश्टीक पडुल्लो. हें येदोळूच हांवें तुमकां सांगलें. देखून ताणें एक वेदी बांदली आनी त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दवरलें. बेतेल म्हळ्यार देवाचें घर. बेतेलांत पयले फावटी देव जाकोबाक दिश्टीक पडुल्लो. जाकोबाक दिश्टीक पडटना तो आपणाच्या गांवांत हांव पद्दान हारामाक वेतालो बायल सोदच्या संदर्भात. वैगी उपरांत पेनियेल म्हणच्या जाग्यार म्हणजे पद्दान आरामांतावन फाटीं येताना पेनियेल जाग्यार देवाचें दर्शन ताका मेळिल्लें आनी देवा लागीं तो झगडलेलो. आतां तिसरें दर्शन बेतेलांत जाता. रायलाची आया देबोरा मेली आनी तिका बेतेलाचे दक्षिणेक आसलेल्या एका रुखा मुळांत मातयेक पायली. देखून त्या रुखाक अल्लोन बाकूत म्हूण नांव दिलें. आतां ह्या एका विवरांत
रेबेक्काच्या मोरणा विशयंत आमकां कांय विवर मेळना. बदलाक तिची साकर्ण आया डेबोरा विशयंत वा तिच्या मोरणा विशयंत आमकां खबर मेळटा. आनी ही डेबोरा पद्दान आरामातावन कानानाक रेबेक्का सांगता आयिल्ली जावन आसा. आतां तिका मातयेक पायिल्ल्या जाग्याक ताणें नांव दिल्लें आसा अल्लोन बाकूत म्हूण. इंग्लिशांत ओक ऑफ टियर्स ऑर ओक ऑफ वीपिंग. रुखाच्या मुळांत तिका पुरुल्लें, त्या देखून दुखांचो रूख, रडण्याचो रूख म्हणून तिच्या नांवाचें अर्थ जाता. डेबोरा एक आया जाल्यार, कामाची स्त्री जाल्यार, तिचे वयर जाकोबाच्या कुटुंबाक मोग आसलो, अभिमान आसलो. त्या देखून तिका मातयेक लायिल्ल्या जाग्याक दिल्ल्या नांवांत हें सत कळटा. ओक ऑफ टियर्स. खंडीत जावन ती रडली आसतली, तांणी तिच्या मोरणांतय दुखां गळयल्यांत आसतली. मुखार 9 to 15 कितें जाता पळोवया. जाकोब थंय पाटी आयिल्ल्या उपरांत म्हणजे बेतेलांत परतून देव ताका दिश्टीक पडलो आनी ताका ताणें आशिर्वाद दिलो. देवान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय, बगार इस्रायल जावंक जाय. अशें देवान ताका इस्रायल म्हूण नांव दिलें. आनी देव ताका सांगूंक लागलो, हांव सर्व पदवेदार देव, सुफळ जा आनी संत तुजी वाडो. राष्ट्रां तशेंच राष्ट्रांचो पुर्वज तूं जातलोय. अब्राहमाक आनी इजाकाक हांवें दिल्लो तो देश तुका दितलो आनी तुजे उपरांत तुजे संततीकी हांव तो दितलो. उपरांत देव थंय तावन वयर गेलो. आपणा लागीं देव उलयलो. त्या जाग्यार जाकोबान एक स्मारक फातर उबो केलो. ताणें ताका पान अभिशेक केलो आनी ताचेर तेल वतलें. ह्या जाग्याक ताणें बेतेल म्हूण नांव दिलें, कित्याक थंय देव ताचे कडेन उलयल्लो. आतां हांगसर आमकां वयल्या बार दिसून येवचे प्रमाणे जाकोबाक दुसरे फावटी देव इस्रायल म्हूण वलायता. हाच्या पयलें आमी पळयलां प्रत्येक जावन पेनियेला कडेन तो देवा लागीं झगडलेल्या वेळार ताचें नांव देवान बदलिल्लें. आतां हांगाय तेंच म्हणान पळया, तुजें नांव जाकोब न्हय, बगाळ इस्रायल जावंक जाय म्हूण. आतां मस्त कॉमेंटेटर्सा प्रमाणे म्हळ्यार बायबला वयर अर्थ विवर दिवच्या शिकप्यां प्रमाणे देवान दुसरे फावटी जाकोबाक इस्रायल म्हूण नांव दिल्लें आसा म्हूण. पूण हांगसर सांगलेल्या प्रमाणे म्हळ्यार हांगसर आमकां वाचूंक मेळच्या त्या उतरा प्रमाणे देवान ताका दुसरे फावटी नांव दिल्लें म्हणून आमी घेवचें म्हूण ना. बदलाक जें कितें देवान ताचें पयलेंच नांव बदलिल्लें पळया, ताचे विशयंत हांगा आमकां परत्यान सांगलां, एक रिमांयडर कशें. देवान पेनियेल म्हणल्या जाग्यार इस्रायलाचें वा जाकोबाचें नांव इस्रायल केल्ले विशीं हांगा आमकां परत्यान उगडासाक हाडलां. आतां कित्याक अशें आमी सांगचें? देवान दुसरे फावटी ताचें नांव बदलिल्लें न्ही, बदलाक पयले फावटी नांव बदलल्ल्या घडीत असो हांगा आमकां उडास हाडला, एक रिमांयडर दिलां. कित्याक आमी अशें सांगचें? कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भोवन आनी भयणो, हांगसर नांव दिता आसतना त्या नांवाचो विवर दिवंक ना, त्या नांवाचो अर्थ दिवंक ना, तर पयलें दिल्ल्या नांवाचोच उगडास
हांगसर केला म्हूण आमी समजूं येता. पळया, पयले फावटी इस्रायल म्हूण नांव ताका दिल्ल्या वेळार उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 32 वर्स 28, जेनेसीस चॅप्टर 32 वर्स 28, तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान. जाकोब ताणें जाप दिली. त्या मनशान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्ही, बगार इस्रायल, कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैते वोन तूं जालाय. पळया, थंय नांव बदलिलां, मात्र न्ही नांवाचो अर्थ सयत थंयसर दिला. पूण तसलें विवर हांगासर आमकां कांय आयकूंक मेळना. त्या जाग्याक ताणें बेतेल म्हूण नांव दिलें. भोव न्हू भयणीनो, हांगासर देव जाकोब लागीं उलोवन म्हणटा पळया, 11 ओळ, हांव सर्व पदवेदार देव. हिब्रू भाशेंत एल शादाय, कोंकणींत सर्व पदवेदार देव. आनी केन्ना देव पात्रियार्कांक भेटता त्या संदर्भार देव आपणाचें नांव सर्व पदवेदार देव म्हणून सांगता. वा एल शादाय म्हणच्या नांवांत तो पात्रियार्कांक भेटता. जें कितें देवान पयलें मनशाक दिल्लें बेसांव आसा, तेंच बेसांव हांगासर जाकोबाक दुसरे फावटी देव बेतेलान भेटता आसतना तो दिता. पळया, तुजी संतत वाडो, राष्ट्रां तशेंच राष्ट्रांचो पुरवस्तू जातलोय म्हूण. आतां ह्या बेतेलांत मेळ्ळेल्या दुसऱ्या बेसांवाचो अर्थ आनी प्रामुख्यता कितें? वॉट इज द सिग्निफिकन्स ऑफ द सेकंड ब्लेसिंग एट बेतेल? हांगासर देव म्हणटा पळया, सुफळ जा आनी तुजी संतत वाडो. बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय. हें देवान मनशा कुळाक खंयसर दिल्लें बेसांव? एदोनच्या तोटांत आदाव आनी एवेक दिल्लें बेसांव जावन आसा. तर तेंच बेसांव हांगा परत्यान दिवचे मुखांतर देव मनशा कुळाक दिल्लें तें बेसांव जाकोबा मुखांतर आनी ताचे उपरांत येवच्या संतती मुखांतर जारयेक हाडटा. दुसऱ्यान राष्ट्रां तशेंच राष्ट्रांचो पुरवस्तू जातलोय. देवान अब्राहमाक सांगलेलें आसा, फादर ऑफ मेनी नेशन्स, जायत्या राष्ट्रांचो तूं बापूय जातलोय म्हूण. तशेंच तुजे तावन राय उपजतले म्हूण. प्रत्येक जावन सारा मुखांतर ही बासोवणी जारी जातली म्हूण. साराचो पूत इजाक आनी ताचे मुखांत. आतां तेंच बेसांव हांगासर परत्यान जाकोबाक दिला म्हणटाना जाकोबा मुखांतर देवान बसयल्ली संतत मुखारून बेता आनी अब्राहम इजाकाचो नीज वारेस्तार जाकोब म्हणचे सत हांगासर देव कळीत करता. बेसांवाच्या अकरेक देवान म्हणलें आसा, अब्राहमाक इजाकाक हांवें दिल्लो तो देश तुका दितलो आनी तुजे उपरांत तुजे संततीकी हांव तो दितलो. ही बसोवणी संपूर्ण रितीन जारी जाल्ली जेजू क्रिस्ताती, कित्याक ताचे तावन जल्माक आयिल्ली पवित्र सभा सार्वत्रीक जावन आसा. इस्रायल परजा वा इस्रायल राष्ट्र चरित्रेंत 2 वांटे जावन आनी उपरांत संपूर्ण नाश जावन गेल्ले आमी पळयला. पूण जेजू ताच्या संवसारी मिसावा वेळार आनी उपरांत ताचे तावन जल्माक आयिल्ली पवित्र सभा सार्वत्रीक जावन सगळ्यांक एक करची, देवाची भुरगीं करचें मिसांव आटापून आसा. आतां एल शदाय म्हणचो शब्द पेंटेटुकांत म्हळ्यार बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकांनी 7 फावटी आमकां वाचूंक मेळटा. आनी शदाय म्हणलें नांव
2 पोटी मात्र आमकां मेळटा. जाकोबू बेतेलाक येवन पावला आनी हाचे पयलें जाकोबान एक आंगवण केल्ली आसा. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 20 आनी 8 अध्यायांत 20 आनी 2. आता ती आंगवण ताणें पाळल्या की ताणें पाळूंक ना. हांगसर सांगलेले प्रमाणे ती ताणें पाळूंक ना. 16 to 20 बेंजमिनाचो जल्म आनी राहेलाचें मरण. बर्थ ऑफ बेंजमिन एंड द डेथ ऑफ रेचल हांगसर तशेंच बायबलांत बरयलां. जाकोब आपल्या कुटुंबासोबें बेतेलांतलो भायर सरलो. एफ्राताक पावोंक थोडीच वाट आसतना राहेलाच्या प्रसूतपणाची दूख तिका सुरू जाली आनी ती भोव कश्टली. दूख कठीण जाली तेन्ना वैजिनीन तिका सांगलें, भियेनाका राहेला, हे फावटी तुका चेरको भुरगो जाला. पूण ती मरणाचे तणीर पावल्ली. तिणें प्राण सोडतना आपल्या भुरग्याक तिणें बेनोनी म्हूण नांव दिलें. पूण ताच्या बापायन ताका बेन्यामीन म्हूण नांव दवरलें. राहेल मेली आनी तिका एफ्राताक वेच्या रस्त्या देगेर मातयेक पायली. त्या जाग्याक आतां बेतलेहेम म्हणून आपयतात. जाकोबान थंय एक स्मारक फातर उबो केलो आनी आज पर्यंत तो तिचे समाधीचेर आसा. इस्रायल पयन करीत मुखार गेलो आनी मिग्दाल एदेराचे पलतडी ताणें आपलो तंबू मारलो. राहेलाक खंयसर मातयेक पायलो. तिका बेतलेहेमाच्या लागीं मातयेक पायलो. हांगासर आमी वाचल्या पळया. राहेल मेली आनी तिका एफ्राताक वेच्या रस्त्या देगेर मातयेक पायली. त्या जाग्याक आतां बेतलेहेम म्हूण आपयतात. बेतलेहेमान कोण जल्मल्लो? राई दावीद जल्मल्लो. आनी प्रवादी मिकान सांगलेले प्रमाणे मेत्साया त्या गांवांत हांव जल्मूचो आसा आनी जेजू जल्मल्लो त्याच बेतलेहेमांत. तिका प्रसूतपणाची दूख आयिल्ली. हे एक घडीत देवान बसयल्ल्या सोडवंदराक जल्माक हाडचे तें इस्रायल परजा कशें कश्टली ताका सरी केला. रेचल्स एगनी इन गिविंग बर्थ टू बेंजामिन has been seen as a metaphor for Israel's painful experience in bringing forth the promised Messiah. मरणाचे तणीर आसली राहेल आपणाक जल्मल्ल्या भुरग्याक बेन ओमी म्हूण नांव दिता. त्या नांवाचो अर्थ हांगासर बायबलाच्या सकयल बरयला पळया फूट नोटार. आबेन ओनी म्हळ्यार म्हजे खंतीचो पूत म्हूण अर्थ. हे आपाशाकुनाचें नांव देखून बापोय तें बदलून ताका बेनियामीन म्हणून नांव दिता. अर्थ असो आसा म्हज्या उजव्या हाताचो पूत. तशें म्हळ्यार शुभा शाकुनाचो पूत म्हूण अर्थ. आवयन ताका अपशाकुना म्हूण नांव दिल्लें. बापय ताका शुभ शाकुना म्हूण नांव दिता. सन ऑफ द रायट हँड, सन ऑफ द साऊथ वा सन ऑफ हॅपी ओमेन. बऱ्या लक्षणाचो पूत म्हूण अर्थ. राहेलाक बेतलेमांत मातयेक लायिल्लो तो जागो जुदेवांक, क्रिस्तवांक तशें मुस्लिमांक पवित्र जावन आसा. इस्रायल पयन करीत मुखार गेलो आनी मिग्दाल एदेराचे पलतडी ताणें आपलो तंबू मारलो. आतां मिग्दाल एदेर म्हळ्यार कालें. तशें म्हळ्यार वॉच टावर ऑफ द फ्लॉक म्हूण अर्थ. वॉच टावर ऑफ द फ्लॉक. अ मिग्दाल वॉज युजली अ फोर्टिफायड वॉच टावर. वॉच टावर म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा
व्हडलें टावर आनी त्या टावर तावन पळोवचें कोण कितें करता गी कोण येता गी प्रत्येक जावन गडींनी असले टावर्स असतात थंय तावन सोजेर पयस पळोवन आसतात सैनीक कांय येता गी देशाक कांय आपाय आसा गी म्हूण पळया मिकाच्या ग्रंथांत प्रॉफेट माइका चॅप्टर 4 वर्स 8 कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 1688 थंयसर कितें बरयलां पळया आनी तूं हिंडाच्या बुरुजा सो हांवें म्हळें वॉच टावर ऑफ द फ्लॉक म्हळ्यार हिंडाच्या बुरुजा सियोनाचे दुवेच्या दोंगरा तुजी पुर्विली राजवटकी तुका परतून मेळटली आनी तुजी राजपदवी तुजेशी परतून येतली म्हळ्यार हें जेरुसलेमाक उलो करून सांगलेलें उतर जावन आसा तशें म्हणटना मिगदाल एदेर जेरुसलेम म्हूण आमी समजून घेवयात आतां ह्या अध्यायचो 11 वांटो जाकोबो त्या गांवांत वस्ती करून आसतना रुबेनान आपल्या बापायचे साकरणी बिल्ला लागीं संभोग केलो ही खबर आयकून जाकोब कुबाळ्ळो आतां रुबेनाक ताणें ताच्या बापायच्या साकरणी कडेन संभोग करीचे जाल्यार तो चड कामूक आसलो म्हूण मात्र समजूचें न्ही रुबेन sin points to more than lust जे कितें हांगासर रुबेनान पातक केलां तें कामुकपणाच्या की चडीत पातक दाखयता कितें तें केन्ना एक पूत आपल्या बापायच्या साकरणील जाता न्हिदता ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो बापाय विरोध उपराटला म्हूण अर्थ मात्र न्ही ताच्या बापायच्या साकरणी सांगता न्हिदचे मुखांतर रुबेन बापायचो अधिकार प्रत्येक जावन ताच्या संततीचेर आसलो तो अधिकार आपणाचे स्वाधीन घेवंक पळयता हें आमी रायांच्या पयल्या पुस्तकांतय पळयलां न्ही गी तशेंच हांगासरी घडता पळया आतां रुबेनान केल्ल्या ह्या पथकाचो परिणाम जावन तो मालगडो पूत जाल्यार ताका अधिकार मेळना ते मुखार आमी पळयता जाकोब ताच्या मरणाच्या तणीर आसतना कशें रुबेनाच्या ह्या पथकाक शिक्षा दिता गे म्हूण आतां मुखार पळया थंयसर जाकोबाक 12 जण पूत आसले आतां रुबेनान केल्ल्या पथका विशयंत सांगलेले उपरांत थंयसर जाकोबाक 12 जण पूत आसले म्हूण सांगलां जाकोबान संभोग केल्लो आयकून जाकोब कुबाळ्ळो आतां ताका कालें पनिशमेंट दिलें म्हूण हांगा सांगोना एक्चुअली सांगचें आसलें बदलाक सडन जाकोबाक 12 जण पूत आसले म्हूण सांगलां आनी तुमच्या थंयसर कोंकणी बायबलांत तुमी पळयलें जाल्यार थंयसर एक गॅप आसा पळया आनी त्या सेंटेन्साक थंयसर नंबर दिवना म्हळ्यार हाका हिब्रू भाशेंत पेटूच्या म्हणटात PETUCHA म्हळ्यार वायट स्पेस म्हळ्यार ते लोक खाली जागो आसा तुमच्या कोंकणी बायबलांत पळया तुमी पेज नंबर 55 म्हळ्यार बायबलाचे शास्त्री सांगतात की मुखार कितें सांगूंक आसलें सांगोना जाय जाय म्हूण सांगोना वा सांगलेलें मिस जावन गेलां बायबलांत मिस जावन गेलां म्हूण अशें बायबलाचे शास्त्री सांगतात उपरांत पळया जाकोबाच्या भुरग्यांची नांवां थंयसर दिल्यांत तें येदळूच आमी पळयलां पूण परत्यान आतां हांगासर एक फावटी आमी वाचया लेयाक जल्मले पूत हे रुबेन मालगडो आत्तां आमी पळयल्ले प्रमाणे तो बिल्ला लागीं संभोग करता सिमियोन लेवी जुदा इस्साकार आनी जेबुलान राहेलाक जल्मले पूत हे जुजे आनी बेजमी
राहेलाचे साकरनी बिल्लाक जल्मले पूत हे दान आणि नफ्तली. लेयाचे साकर्णिक झिल्फाक जल्मले पूत हे गाद आणि आशेर. हे पूतू पद्दान आरामांत जल्मले. आता इतले सांगलेले उपरांत 11च्या वांट्यांत इसाकाच्या मोरणाविशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. जाकोब हेब्रोन लागीं मांब्रेंत आसलेल्या आपल्या बापाय इजाका सरशी गेलो. थंय अब्राहमान आनी इजाकान वस्ती केल्ली. इजाक 180 वर्सां जियेलो. पिके म्हातारे प्रायर तो मेलो आनी आपल्या पुर्वजांसोवे एकवटलो. ताच्या पुतांनी एसावान आनी जाकोबान ताका निकेपिलो. जाकोब आतां खंय आयला? हेब्रोनाक आयला. शेकेमातावन तो बेतेलाक आयिल्लो. बेतेलातावन आतां हेब्रोनाक आयला. आतां हें ताणें सल्ली वाट पळयली जाल्यार अब्राहमानी असलेंच पॉयंट केल्लें. शेकेमातावन बेतेलाक आनी बेतेलातावन हेब्रोनाक. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 6 to 8 थंयसर आमकां तें वाचूंक मेळटा. आनी आतां इजाकाच्या मोरणाक जाकोब आनी एसाव दोगी सांगाता मेळटात. आनी थंयसर दिल्ल्या लिस्टी प्रमाणे एसावाचें नांव पयलें येता आनी जाकोबाचें नांव उपरांत येता. जल्मतना एसाव जल्मलो पयलें आनी जाकोब उपरांत जल्मलो. ह्या पात्रियर्कांची प्राय कितली मरतना? अब्राहम 175, इजाक 180 आनी जाकोब 147. मुगचनो मुकलो अध्याय उत्पत्ती पुस्तकाचो 30 आनी 6 अध्याय 36th chapter of Genesis. आनी हातून आमी एसावाच्या संतते विशयंत वाचतेल्या. हांगासर चड विवर आसचो ना, बदलाक नांवां मात्र आसात देखून आमी तो वाचून आज मुग्धुया. मुकल्या क्लासींत आनी एक 90 अध्याय तशेंच उत्पत्ती पुस्तकांत एक 90 आनी गरजेचो विशय आमी सुरू करतले. आतां 36th chapter. 36th chapteraंत पयलींच्या 5 वळींनी एसावाच्या संतते विशयंत आमी आयकता. एसावाची बायल आनी ताची भुरगीं हांचो विवर पयलींच्या 5 वळींनी आमकां दिला. वाचून आमी समजोवया. ही एसावाची म्हणजे एदोमाची संतत. एसाव कानान देशाच्या स्त्रियांकडे लग्न जालो. ह्यो ताच्यो बायलो हितीत एलोनाची धूव आदा, हिवीत जिबेयोनाच्या पुता आनाची धूव ओयोली बामा आनी इश्माएलाची धूव आनी नेबोयोताची भयण बासेमात. आदाक एलिफाज जल्मलो आनी बासेमाताक रेवूल जल्मलो. ओहोलिबामाक जेवूशु, जालाम आनी कोरा जल्मले. एसावाचे हे सर्व पुतू कानान देशांत जल्मले. आतां ही नांवां आयिल्लीं आमकां उच्चार करूंक प्रोनावन्स करूंक कश्टांची आसात. त्या देखून मिस्टेक जालो जाल्यार इल्लें सुदारसून व्हरा. एसावाक ओट्टुकू 5 जण पूत आसले आनी तेगी बायलो. सो ह्या तेगा बायलां तावन 5 जण पूत एसावाक जल्मले. मुखार 6 to 8 एसावूस मायग्रेशन टू सिएर.
सेईराक एसावान वेचे आमकां 7 वळी म्हणसर वाचूंक मेळटा. एसावो आपल्या बायलांक, पुतांक, दुवांक, कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक आनी तशेंच जानवरांचे हिंड आनी कानान देशांत जमो केल्लें सगळें धनदिरवें घेवन आपल्या भावा जाकोबातावन वेगळो सरलो आनी सेईराच्या देशाक गेलो. ते वस्ती करून आसलो देश तांकां पावनातलो. तांचे जानवरांचे हिंड इतले व्हड आसले की तांकां सांगाता जिवंक साध्य जालें ना. देखून एसावान सेईराच्या दोंगराळ प्रदेशांत वस्ती केली. एसावाचें आनी एक नांव एदोम. भोवनोनी भणिनो, हो विवर हांगसर आमी वाचतना हाच्या पयलें आमी उत्पत्ती पुस्तकांतच वाचल्या खंयच्याय एका गडिताचो उडास येता गी. असलेंच एक गडीत आमी हाच्या पयलें समजून घेतलां. खंयचें म्हळ्यार अब्राहम आनी लोटा मदें जाल्लो तो एक मनस्ताप. कित्याक दोगांय ते ग्रेस्तकाय आसली आनी हांच्या ग्रेस्तकायेक लागून तांच्या कामागारां मदें झगडें सुरू जालें. तांच्या जानवरांक लागून, तांच्या आस्तेक लागून, तांच्या कंपाऊंड वॉलाक लागून, तुजो माड इशीन येता, तुज्या माडाचे बोंडे इशीन पडटात, तुजीं गोरवां इशीन येतात, तुजीं कुंकडां हांगा म्हजे माडाचे मूळ येवन उस्तितात, अशें पुरा तांचे मदें गालाटो जाल्लो न्ही गे. आतां तशेंच हांगा हांच्या ग्रेस्तकायेक लागून तांणी एकामेका पयस वचोचें पडलें. सो एसाव कितें करता गे म्हळ्यार कानान देश सोडून जाकोबाचो सांगात सोडून सेईराक वचून वस्ती करता. मुखार 9 to 14 सेईरांत एसावाची संतत, द डिसेंडंट्स ऑफ एसाव इन सेईर. सेईराच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एदोमितांच्या पुर्वजा एसावाची संतत ही. सो एदोळ आमी एसावाची संतत पळयल्ली कानान देशांत. आतां तो सेईराक आयल्या. सो सेईराक आयिल्ले उपरांत कितें सकड जालें, ताची संतत कशी वाडली तें हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. ताच्या पुतांची नांवां अशीं आसात. एलिफाज हो एसावाचे बायले आदाचो पूत. रेवुल हो एसावाचे बायले बासेमाताचो पूत. एलिफाजाचे पूत हे टेमान, ओमार, जेफो, गाटाम आनी केनाज. एसावाच्या पुता एलिफाजाक आनी एक बायल आसली, तिचें नांव टिमना. तिका एक पूत जल्मलो आनी ताचें नांव आमालेक. आतां हो आमालेक आसा पळया, तो उपरांत इस्रायेलकारांक जायते कश्ट दिता. प्रत्येक जावन तांणी हो बसयल्लो देश आपणाचे स्वाधीन करतना ह्या दळा इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुटून येवन देवान बसयल्लो कानान देश आपणाचे स्वाधीन करतना ह्या आमालेकरांनी तांकां जायते कश्ट दिल्लें आसा. आनी उपरांत ह्या आमालेकरांक संपूर्ण रितीन नाश करचे खातीर देवानच आदेश दिल्लो आसा. तांचो पुर्वज हांगासर आसा पळया आमालेक. मुखार हे सर्व एसावाचे बायले आदाचे संततीचे. रेवुयेलाचे पूत हे नाहात, जेरा, शम्मा आनी मिज्जा. हे एसावाचे बायले बासेमाताचे संततीचे. एसावाचे बायले ओहोलिबामाचे म्हणजे जिबेयोनाच्या पुता आनाचे दुवेचे पूत हे जेवुश, जालाम आनी कोरा. मुखार
हे एसावाच्या वंशजाचे फुडारी. एसावाच्या मलगड्या पुता एलिफाजाचे पूत फुडारी टेमान. इंग्लिशांत फुडारी म्हणच्याक चीफटेन म्हणा. फुडारी ओमार, फुडारी येपो, फुडारी केनाज आणि ताचे संततीचे मुखार जुदाच्या कुळयेक सेरवतात. आणि तो निर्गमन ग्रंथांत एक हिरो कसो आसा ते आमकां उपरांत तो बूक आमी स्टडी करतना पळोवया. पूण हांगा जस्ट तुमच्या उडासाक हांवें सांगचें आसा. फुडारी कोरा, फुडारी गाटाम, फुडारी आमालेक. हे एदोमांत एलिफाजाचे फुडारी, हे आदाचे पूत. 17. हे एसावाच्या पुता रेवुयेलाचे पूत. फुडारी नाहात, फुडारी झेरा, फुडारी शम्मा, फुडारी विजा. हे एदोमांत रेवुयेलाचे पूत. हे एसावाचे बायले बासेमाताचे पूत. 18. हे एसावाचे बायले ओहोयोली बामाचे पूत. फुडारी जेऊश, फुडारी जालाम, फुडारी कोरा. हे आनाचे दुवे एसावाचे बायले ओहोयोली बामाचे पूत. हे एसावाचे म्हणजे एदोमाचे पूत आणि तसेच फुडारी. 20वी ओळ. हे होरीत सेईराचे पूत आणि त्या देशाचे पहिले निवासी. लोटान, शोबाल, झिबेयोन, आना, डिशोन, एजेर आणि डिशान. हे एदोमांत सेईरांच्या पुता होरीतांचे फुडारी. 20 हे लोटानाचे पूत होरी आणि ह्योमाम. टिमना लोटानाची बहीण. हे शोबालाचे पूत आल्वान, मनहात, एबाल, शेफो आणि ओनाम. हे जिबेयोनाचे पूत आया आणि आना. होत्सुतो आना जाका आपल्या बापायची गाडवां सरयतना अरण्यांत उदाक मेळिल्लें. ही आनाची संतत डिशॉन आणि ओह्योली बामा. ही आनाची दू. हे डिशोनाचे पूत हेमदान, एशबान, इतरान आणि केरान. हे एजेराचे पूत बिल्हान, जावान आणि आकान. हे डीनाचे पूत ऊज आणि आरान. हे होरीतांचे फुडारी. फुडारी लोटान, फुडारी जिबेयोन, फुडारी आना, फुडारी डिशोन, फुडारी एजेर, फुडारी डिशान. हे सेईरांत तातांच्या कुळयाप्रमाणे होरीतांचे फुडारी. 30 ते 9 पर्यंत द किंग्स ऑफ एदोम. एदोमाच्या रायां विशयंत हांगसर आमी आयकतले. हांगसरी नांवांच आसची. इस्रायेलीतांमध्ये राजवटकी चलोवंक कोणी राय नासलो. त्या वेळार एदोमाच्या देशांत राय आसले. बेयोराचो पूत बेला एदोमाचो राय जालो. बेलाच्या मरणा उपरांत जेराचो पूत बोज्राचो जोबाब राय जालो. जोबाबाच्या मरणा उपरांत टेमानितांच्या देशांचो हुशाम राय जालो. ताणें मोआबाच्या देशांत मिदियानितांक चलविलें. ताच्या शेराचें नांव आवीत. हुशामाच्या मरणा उपरांत जेददाचो पूत हादाद राय जालो. हादादाच्या मरणा उपरांत मास्रेकाचो सामला राय जालो.
सामलाच्या मरणा उपरांत न्हय वयल्या रेहोबोताचो शाऊल राय जालो. शाऊलाच्या मरणा उपरांत अकबराचो पूत बालहानान राय जालो. अकबराच्या पुता बालहानाच्या मरणा उपरांत हादार राय जालो. ताच्या शेराचे नाव पावू, ताचे बायलेचे नाव मेहेटाबायल. ही मेजाहाबाच्या पुता माट्रेदाची दू. नांव आयकतना विशेष दिसता न्ही, पूण आमी हो अध्याय सोडलो जाल्यार मागीर वाचचें ना. त्या देखून हांव वाचतें आसा, पूण सर्तीक विवर हांगासर ना. आतां मुखार 40 to 43 द ट्रायबल चिफ्टेन्स ऑफ एदोम. एदोमाच्या फुडाऱ्या विशयंत, तांच्या कुळयांक संबंध जाल्ल्या फुडाऱ्या विशयंत आमी हांगासर ह्या अकरेच्या 3 वळींनी समजतल्या. 40वी वळ ही एसावाच्या वंशजाच्या फुडाऱ्यांची नांवां तांच्या तांच्या कुटुंबा आनी निवास स्थाना प्रमाणे फुडारी टिमना, फुडारी आल्वा, फुडारी जेथेत, फुडारी ओहोलिबामा, फुडारी एला, फुडारी पिनोन, फुडारी केनान, फुडारी टेमान, फुडारी मिज्जार, फुडारी मिब्जार, फुडारी मग्दिएल, फुडारी इराम. आपल्या अधिकाराकाल असलेल्या प्रदेशांत आपापल्या निवासाप्रमाणे एदोमाची फुडारी हे एसाव एदोमितांचो पुर्वज. इतल्यार हो अध्याय हांगासर सोंपता. आनी हांवें तुमकां सांगलेले प्रमाणे मुखलो अध्याय जुजे आनी ताच्या भावा विशयंत आमकां शिकोवंक अवकाश करून दितलो. आनी तो अध्याय आनी ताचे उपरांतले विशय उत्पत्ती पुस्तकांत भोव गरजेचो एक अध्याय. आतां हाचे पयले शिकलेल्या वा आमी समजून घेतिल्ल्या एक गणिताक लागती एक सवाल म्हाका आयिल्लें, तें तुमचे मुखार हांव प्रस्तूत करून ही क्लास हांव आखेर करतां. आतां आमी समजून घेतलें की जाकोबाच्या पुतान शेकेमाचो संहार केलो न्ही. देवान विंचून काडलेली ती परजा जाल्यार जे कितें आमी प्रॉमिस्ड सीड म्हणटा, देवाचें साल्वासांव हाडचो तो मेत्साया ह्या एका कुळयेन जल्मून येवचो जाल्यार त्याच कुळयेच्या मनशांनी निरापराधी शेकेमगारांची कुणी कशी करची, असलें एक अवघड कशें घडलें देवान विंचून काडलेल्या त्या मनशांतावन म्हूण. भोव न्ही भणिनो, देवान इस्रायल परजेक एक पवित्र राष्ट्र कशें विंचून काडलेलें सिनाय पर्वतार तो दिश्टीक पडले उपरांत, इंग्लिशान सांगचें जाल्यार गॉड विल नॉट चूज इस्रायल टू बी हिज होली पीपल अंटील द थिओफनी एट सायनाय. सिनाय पर्वतार जाल्ल्या सोल्ल्या मुखांतर देव इस्रायलाचो देव जाता आनी इस्रायल परजा देवाची परजा जाता, ताचे पयलें न्हय. आतां ह्या वेळा म्हणसर जर देवान खंयचेय एके संततीक आपणाची संतत कर विंचल्या जाल्यार न्हय तांच्या बरेपणाक लागून, न्हय जाकोबाच्या बरेपणाक लागून, न्हय इजाकाच्या बरेपणाक लागून, बदलाक अब्राहमाच्या प्रामाणीकपणाक लागून, अब्राहमाच्या नितीवंतपणाक लागून हांकां ते एक भाग मेळ्ळा सोडून तांच्याच नितीवंतपणाक लागून न्हय. उडास आमी दवरया. आतां ह्या जाकोबाच्या पुतांनी केल्लें काम प्रत्येक जावन निरापराधी शेकेमाक संहार केल्लें, आमी सगळीं मनशां आमी विंचून काडलेले जाल्यार, भाग्यवंतपणाक आपयलेले जाल्यार आमचे थंय अस्कतकाय आसा, आमचे थंय पातक आसा म्हणून दाखोवन दिता.
म्हाका आदले पोटी एका मानेस्तान सांगलेलें आसा, फादर काल हें पोर्नो तेस्तामेंत खंयसर पळयल्यार मर्डर, खंयसर पळयल्यार रेप आनी असल्यो संगती आमकां आयकूंक मेळटा, मानभंग, अत्याचार, खुनी. तुमी नव्या तेस्तामेंताक वचा, नवो तेस्तामेंत आमकां शिकया म्हूण. भोव न्ही भयणीनो, पोर्नो तेस्तामेंत आमी समजन आसतना नवो तेस्तामेंत अर्थ करून घेवंक कश्ट. नव्या तेस्तामेंतान सांगलेली शिकोवन आमी बऱ्यान समजुची जाल्यार हाका बॅकग्रावंड कितें, हाका कारण कितें तें आमकां पोरण्या तेस्तामेंतांत कळटा. त्या देखून पोरनो तेस्तामेंत समजोवचें गरजेचें. आनी दुसऱ्यान खाली बऱ्योच संगती, गोडी गोडी संगती मात्र सांगलेलें जाल्यार तो नीज आनी सत्यवंत बूक जायना. ह्या पवित्र पुस्तकांत बऱ्यो संगती सांगल्यात, मनशांनी केल्ल्यो खोट्यो करण्यो दाखयल्यात. म्हणटना तें सताचें पुस्तक म्हणून हांगासर आमकां कळून येता. जेजूच्या 12 जाणां शिसां पैकी एकलो जुदास आसलो. इगर्ज चरित्र आमी पळयलें जाल्यार जायते पाप साहेब बरे जिणी जिवंक नातले जाल्यार देवाचें मिसांव, देवाचें काम रावोना. तांच्या खोटेपणाक लागून, तांच्या वायटाक लागून देवान ताचें काम रावोना. बगार तो मुंदरूनच गेला. आनी आजुनूय आमी पळयता कशें बरे व्यक्ती आसात तशें पाड व्यक्ती आसात, कशें बरेपण आसा तशें वायटूय आसा. पूण देव ह्या वायटांतूय बरें हाडूंक शकता, तें आमी मतींत दवरचें. भोव न्ही भयणीनो, आखरेची एक गजाल, जाकोबाच्या पुतांनी वायट केल्लें वय, आब्राहामाच्या नितीवंतपणाक लागून तांकां देवान विंचलेलें वय, जाल्यार तांणी केल्ल्या कामाक, तांच्या कृत्यांक लागून देव तांची जडती करता, तें आमी मानून घेवचें. देव कितलो मोगाळ गे, कितलो सोंसणीक गे, तितलेंच तो एक नितीवंत आनी प्रामाणीक देव. तो मोग करता वय पूण जडती करता. हें मोतींत आमी दवरचें. इतल्यार ही क्लास हांव आखेर करतां. मुखल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाचो 30 आनी 7 अध्याय वाचून येवचो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगला बापा, तूं जावन आसाय आमचो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो सांबाळणार. तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी दिन वसता, तुजी स्तुती आमी गाता. हो दीस तुवें फावो केलाय, हो वेळ आमकां तुवें दिवन तुज्या उतराच्या जाणवायेन आमकां बरलाय. हर एक क्लासींत तूं आमकां नवी जाणवाय दिताय, आमची मोत उजवाडायताय, आमच्या वाटेक तूं प्रेरण दिताय. ह्या देण्या खातीर, बायबल क्लासी खातीर आमी तुका अर्गां दिता. किर्तनकारान सांगचे प्रमाणे तुजें उतर म्हज्या वाटेक दिवो. ह्या उतराच्या उजवाडान हांवें मेटां काडूंक म्हाका आदार आनी कृपा दी. ह्या क्लासींत जें कितें हांव शिकलां, जें कितें म्हाका प्रेरण मेळटा, तें म्हज्या जिवितांत पाळूंक तूं म्हाका आदार, बेसांव आनी कृपा दी. ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या विंचणार आशिर्वादांनी तूं भर. तांची योजना तूं पंथाक पावय, तांच्या कुडीक, मोतीक, आत्म्याक बरी भलायकी तूं फावो कर. तुज्या उतराच्या मोगान वाडोवंक तांकां आदार दी. फाटल्या 70 आनी 5 क्लासींनी आमचे संगत आसून आमकां आदार दिल्ल्या, उत्तेजन दिल्ल्या, बेसांव दिल्ल्या सगळ्यांक तुज्या मोगान सांबाळ, तुज्या गोपान शाबीत दवर. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. 70 आनी 5 क्लास आखेर करता आसतना ह्या आमच्या मिसावांत आदार दिल्ल्या, आमकां पाठिंबो दिल्ल्या, आमकां मागणें बसयल्ल्या तुमकां सुमेस्तां.
देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मागण्यांत म्हजो उडास दवरा आनी मुखेल्यो क्लासी आमी चलोवन व्हरच्याक देवाचो आदार आमकां सगळ्यांक आसूं. भोव न्ही भयणीनो, यूट्यूबार आमी ही क्लास अपलोड करता आनी थंयसर जें कितें हांव हांगा सांगतां तें इंग्लीश भाशेंत छापून येता. जें कितें हांव वाचतां तें कोंकणी भाशेंत थंयसर वाचूंक मेळटा. बायबलाचीं उतरां हांव वाचतां तेंच तुमकां स्क्रिनार पळोवंक मेळटा आनी जें कितें हांव विवर कोंकणीन दितां तो विवर इंग्लिशांत थंयसर वाचूंक मेळटा. आनी मोदें मोदें पिक्चराची गरज आसतना हांव तें घालतां. त्या देखून ऑडियोर आयकुनच्या की व्हिडियोर पळयल्यार ह्या क्लासीचो आनिकी फायदो बऱ्यान तुमकां जोडूंक साध्यता आसा. त्या देखून यूट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें चॅनल आसा तें सबस्क्रायब करा. थंयसर सबस्क्रायब म्हूण आसा तें क्लिक करा. तशेंच थंयसर एक बेल बटन आसा तें क्लिक केल्यार केन्ना हांव नवी क्लास अपलोड करतां तुमकां एक मॅसेज येता आनी तक्षण ती पळोवंक तुमकां साध्य जाता. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक मुखेल्या क्लासींत तुमचे सांगाता मेळटा. तवळ म्हणसर मोगाचो.